So when it is flowing in Goa, it is the Mandovi. हय आयज काल आमी खंयच्या रेस्टॉरंटान गोंया वचत जाल्यार आमी मागता चणक Yeah, आमी मागता मोडसो. True. Hey guys, I am Rocky Wills and today I am in this beautiful Kurdi village in Sangay. Now this village was submerged in the 1980s when the Salauli Dam was being built. And it usually remains submerged underwater throughout the year, but reveals itself for a short while in the summer when the water dries up. And since water is drying up all over Goa, I'll be speaking to an expert, a PhD in botany and wetlands, Dr. Father Balmex Pereira. I think best thing is if you introduce yourself. ओके आय एम फादर बॉलमॅक्स पेरेरा चिकाली फिरगोजेचो पादविगार आनी सेंट जोसेफ वाज कॉलेजीन हांव बॉटनी शिकयता. So Father, Madei is the same as Mandovi. कर्नाटकान स्टार्ट जाता तेन्ना ते तांकां महादेई म्हणटाय मागीर गोंया भितर सरता तेन्ना आमी ताका मादेई म्हणटाय. Okay. So when it is flowing in Goa, it is the Mandovi. हय मांदोवी. And at the origin, which is in Karnataka, it is the Mahadei. ओके इट इज वन रिवर महादेई म्हादेई मांदोवी एकूच रिवर ती एक रिवर बेसीन आनी एकूच रिवर फकत Okay. आमी दुसऱ्या नांवान ताका वळखता अकॉर्डिंग टू द प्लेसीस. So is the Madei supplying drinking water to us? ऑफकोर्स Oh, it nearly is. 50%. For Fresh drinking. water for drinking is supplied by Madei River Basin. For whole of Goa, or is it just North Goa? No, it is whole of Goa. Full Goa. कित्याक river Zuari and Mandovi are connected. जरी okay. तर ते fresh water is not supplied to Mandovi, it is also going to affect Zuari. म्हणजे साऊथ गोवा अफेक्ट जातो. South Goa affect जातले. सगळ्यांचे लोड पडटलो. होय सो आतां थिंगा उदक ना म्हणटच आमी साऊथ गोवा सान नॉर्थ गोवा दिवपाकूच जाय उदक. What is this Madei issue? आतां केस्तांव ही जाल्ली आहा. कर्नाटका इज ट्रायंग टू डायवर्ट अँड टेक दीस रिवर टू कर्नाटका. ते कित्याक डायवर्ट करपाक सोदता ही Madei? तांकां पिवपाच्या उदकाची गरज आहा देखून ते आपूण डायवर्ट करता अशें म्हण ते म्हणटा. But is that the actual reason? एक मेन रिजन इज थिंगा शुगर बेरन्स आहा. हें उदक आमचें व्हरून ते आपणाचे शुगर केन प्लांटेशन्स वाडोवपाक सोदताय आनी शुगर केन इज ताका उदक चड जाय. सगळे डॉट्स कनेक्ट केल्या उपरांत लिपोवन दवरली रिजन आहा थिंगा. Like? उत्तर कन्नडा नॉर्थ कन्नडा इज गेटिंग दीस फॅक्टरीज कोल रिलेटेड फॅक्टरीज ज्यो आतां आमचो गोंयांतल्यान कोळसो वयता तो थिंगा वयता. सो इट इज फॉर स्टील कंपनीज पावर कंपनीज. सो तांकां असल्या कंपनीक जाय तें उदक जाय. सो तेंकडें जें उदक आहा तें जर तर तांकां पिवपाक दिलें आनी ते शेतांक दिलें वीच वी से दे हॅव इनफ वॉटर. गोवा इज वॉटर डेफिसीट पूण ते आपण वॉटर डेफिसीट म्हण दाखोवपाक सोदता आनी आमचें उदक जें नॅचरली आमकां गोंयां येवपाक जाय ते डायवर्ट करून आपणाक व्हरपाक सोदता गिवींग दीज रिजन्स. So Madei is flowing through a protected area. Madei is originating in the protected areas and flowing okay, through the protected areas. Bhimgad Sanctuary and Madei Sanctuary. The Wildlife Protection Act of 1972. Section 29 says जे protected areas आहा तितूंतले उदक डॅम करपाक जायना आनी डायवर्ट करपाक जायना फ्रॉम द प्रोटेक्टेड एरियाज. जी वायल्ड लायफ थिंगा आहा तांकां तें उदक मेळपाना. सो दीस वायल्ड लायफ वील इव्हेंच्युअली डाय. Divert Zalmundri. How is the forest going to react to this? Forest is going to die. Forest हय मोत्तलें. They are supplied by this water. Okay. By the Madei. दोंगरा वयली झाडां देव शिंपता आमी म्हणटाय. ओके देव पायप घेवन शिंपना. देव हे भाशेन This is the natural, शिंपता. okay. सो हे शिंपपाचें जें आहा तें बंद करीत जाल्यार ही झाडां गेलीं. How does it affect Goa? डायवर्ट केली जाल्यार तितूंतले थोडे पासून उदक जर तर कमी जालें जाल्यार आमकां हरशींच पावना उदक. हय. ते आनिकूय उणें जातले. आमचेर तानीन मरपाचे दीस येवपाक शकता. नळ आमचे सुकले टँकर हाडपाक पडटा. सारकें. डॅमाच्या उदकाचे लेवल वचून पळय सगळीं देंवले. Yeah. येस लोवर देन द लोवर लेवल. हय. पयलीं आमचे लोवर लेवल जाताले तेज्याहून लो वचपाक लागलें. Okay. सो जरी तर हें उदक डायवर्ट केलें जाल्यार हें उदक आनीक उरपाचें ना. सो आमचें पिवपाचें उदक जें आहा थिंगा तें गेलें काबार जालें. प्लस उदकान भितर आमचें जेवण आहा. दर्या जो आहा तेजें आमचें हारें उदक वयर येता जाल्यार फ्रॉम द वेस्टर्न घाट्स आमकां फ्रेश वॉटर येता. सो तें उदक जेन्ना मिक्स जाता ताका आमी ब्रॅकिश वॉटर म्हणटा.
सो मिक्सचर जाता तो बरो एक व्हडलो जागो तो. सो this brackish water where the sea water and the fresh water mixes is a natural nursery for this fish. सो आमची जी आतां नुस्तीं जी येता ती तांतयां घालपाक ह्या उदकान येतली. In this brackish water. येस. सो ब्रॅकिश वॉटरान तांकां जाय तितलें जेवण खाणा म्हणल्यार आमचे मँग्रुव्स जे आहा ते ब्रॅकिश वॉटरान जाता. सो तेंची पानां बीन जी पडटा ती इट इज अ लिटर दॅट फीड्स द नर्सरीज ऑफ फीश. So आतां हो मिक्सचर ऑफ सॉल्ट वॉटर आनी फ्रेश वॉटर सपोज हो बॅलन्स पिड्यार जालो लेट्स से आतां पिड्यार जालो म्हळ्यार मादेय उदक लेस जालें जाल्यार सॉल्टी जातलें उदक. सो देन वॉट विल हॅपन टू द फीश लायफ दे? नुस्तें जें गोंयचें आहा तें टेस्टी Tastiest, हय. बिकॉज ऑफ दॅट ब्रॅकिश वॉटर. ह्या उदकान आमकां बरें नुस्तें मेळटा. गोंयच्या नुस्त्याचो टेस्ट तुका आनीक संवसाराच्या खंयच्याय कोणशाक मेळपाना. आयज काल आमी खंयच्या रेस्टॉरंटान गोंया वचत जाल्यार आमी मागता चणक, आमी मागता मोडसो. ट्रू. ओके. शेवटो आहा म्हळ्यार शेवटा कडेन चड डिमांड ना बट आमचे गोंयचे स्टेट फीश इज शेवटो. ओके. सो आतां ही नुस्तें जें आहा आयदर इट वील मायग्रेट or slowly it will be out of our plates or it will cost more. Plus amche shellfish that also needs this brackish water for flourishing. So that means this तिसऱ्यो mix, मागीर आमचे कालवां ही सगळीं ह्या उदकाक लागून आनी त्या उदकाची हायड्रोलॉजिकल डायनॅमिक्स म्हणटा तेका आमी ते जरी तर हाल्ले जाल्यार हें सगळें प्रोडक्शन हालपाक शकता. आमचे टेस्टी नुस्तें जें आहा तें ह्या ब्रॅकिश वॉटरान जाता. पूण तें उमकी टायप ऑफ सॅलिनिटी इज इम्पॉर्टंट. सो सॅलिनिटी जरी तर वाडली जाल्यार ह्या नुस्त्याक माल पडटलें. दे वील आयदर मायग्रेट फर्दर इफ इट इज पॉसिबल ऑर इट वील डाय ऑफ. मादेई इज अ लायफ लायन ऑफ गोवा. ते नदीच्या दोनूय वाटेन यू सी रीच बायोडायवर्सिटी. झाडां पेडां मागीर आमची शेतां आमचें आख्खें फार्मींग जें आमचें उत्पादन जाता जी भाजी जाता मागीर आमचे भात जाता तेका उदक जाय. सो हें उदक आमकां म्हादेय रिवराचे आसान मेळटा. प्लस आमच्या गोंयान आमी उदक चड जाय तेसलो क्रॉप चड रोयना. शुगरकेन आमी चड रोयना. ओके. आमी साद्या उदकाचेर आमकां थोड्या उदकान जी जाता तेसली भाजी आमची जाय ती जाता सारकें. सो ती भाजी पासून मेली जाल्यार आमी खातले कितें? नाल्ल जे आहाय माड आहाय ते जे आख्खे देगेचेर ते माड गेले. इट इज गोइंग टू अफेक्ट द लायव्हलीहूड्स इन गोवा. जे आमचे ब्रॅकिश वॉटरान जे फिशरमॅन आहाय दे आर नॉट गोइंग टू द सी. ते ट्रॉलर घेवन वचपी न्हू ते पोनेळ घेवन नुस्तें मारपी तेजे तेंचे पोट चलता. आमगे गोंयकार म्हणटाय मादेई गेली इकली दिली कर्नाटकाक. हें कित्याक लागून आहा आतां सेंटिमेंट? सो आतां विकली दिली बीन म्हणटा तें एप्लायींग टू गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. कर्नाटकान कितें केलां ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान स्टे दिल्ली आहा तरी पूण तेणी आपणा गेलें काम बंद करूं ना. ओके. सगळो तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी जालो. इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हळ्यार तें हय तेमी आपणे डॅम बांदले कॅनल बांदून रेडी जाले. हें सगळें जाता आसतना गोंयचो सरकार ओगी रावलो. तुमी जें करपाक जाय आसलें म्हादेई सांबाळपाक तें तुमी करूं ना. तुमी सुसेगाद रावले. So people are believing that government has not done what it could have done. What the government should have done, government has not done. What is the other major impact that will have? सी आतां आमगेलें गोंय जें आहा तें आख्ख्या वेस्टर्न घाट्स जो आहा पश्चिम घाट आहा तेज्या गोपान आहा. ओके. सो तितून भितर आमकडे एवरग्रीन फॉरेस्ट आहा. सारकें. एका डेसिडस वेट फॉरेस्टूय म्हणटाय. हय. सो आमकां सदांय ग्रिनरी चोवपाक मेळटा. आनी दॅट हे सगळे जे दोंगरान आहाय ते दोंगर तेका उदक जे सप्लाय करता ते दोंगरान भितर आहा ते आमकां सवका भायर सरता ते. सो तें जरी तर आतां डायवर्ट केलें जाल्यार ह्या दोंगरांक पयलीं सुवातेर हो सप्लाय मेळपाचो ना. सो दोंगराक जरी तर सप्लाय मेळपाचो ना जाल्यार ती झाडां ग्रीन आहा ती मरपाक लागतली. आनी झाडां जरी तर मेलीं जाल्यार तो दोंगर सांबाळटा ती पाळां गेलीं. सो दॅट मिन्स आमकां लँडस्लायड्स बीन ज्यो जावपाच्यो आनी सॉयल इरोजन जावपाचें आहा तें आनिकूय जातलें. ओके. सो हीं झाडां मरपाक लागत जाल्यार माय फियर इज वी आर हेडिंग टुवर्ड्स डेझर्टिफिकेशन ऑफ गोवा. द वे वी आर गोईंग एंड द वे वी आर सायलंट इट इज शुअर दॅट वी आर हेडिंग टुवर्ड्स डेझर्टिफिकेशन. गोवा एज डेझर्ट. When things like this happen, आम कितें करपा जाता? सी विदाउट मांदोवी और विदाउट मादेई आमकां फ्युचर ना.
सो ह्या पासत पयले सुवातेर आमचे मायक एक अटॅक करीत जाल्यार आमी कितें करतले आसले डिफेंड करपाक उबे रावतले Obviously. आसले सांबाळपाक उबे रावतले आसले सारकें सो सांबाळपाक उबे रावतले जाल्यार आमचे मायक कितें भोगता तें आमी जाणा जावपाक जाय सो हें केन्ना फील जातलें जेन्ना तुजे असले तरणाटे ही खबर दुसऱ्यांक सांगतले मेक अवेरनेस आयज जायते जाणांक आमच्या गोंयकारांक पडलेले ना तांकां खबर ना सो ही क्रिएटींग दॅट अवेरनेस थ्रू डिफरंट वेज लायक मिडिया ऑर अदर वेज create awareness. Second important thing is the world has to know. So has to know. if the world has to know, there has to be noise. Without noise, the world will not listen to us. So that is where that lobbying is important. So tukade kitay power aha, where you have a reach out to the other parts of the world, environmentalists especially, reach out to them. Sang tenka, tell the story of our Madai, how we are going, how our future is going to get dried, the future of the youth is going to get dried up. तरणाट्यांनी प्रश्न करूंक ना अजून फावो तितलो देखून ते सुसेगाद आहा चलता कांय न्हू जाल्ल्या भशेन जाता. So further on the ending note, you are a priest. What makes you come out and stand to defend our natural resources? कित्याक it is affecting me. I am the son of this soil. Yes. This Goa is mine. आनी हें म्हजें गोंय सांबाळपाक जरी तर हांव मुखार सरना नॉट बिकॉज आय एम अ प्रिस्ट बट हांव गोंयकार हांव ह्या जमनीचें जेवण जेयतां हे जमनींतल्यान उदक येता तें हांव पितां हें वारें हांव घेतां गोंयांत रावन सो हांव गोंयकार जाल्यार म्हजें गोंय पिड्ड्यार जाता जाल्यार हांवें येवपाकूच जाय तूं जरी तर गोंयकार म्हजे भाशेन खाता जाल्यार तुवें बीन येवपाकूच जाय. And येतले. Our future is at stake. This is just the start by the other states. They have just started with Madai. Dudhsagar, Tamdi Sulla side is also going to be under attack soon. If we don't take steps now. But if we take steps now and stop this one, उरला ताका हात लावपाक कोण ढेर करपाचो ना. सारकें. पण आमी तर आतां कांय करना ते सगळे वतले.